मुखेल व्हळ सोर्गीचें राज येवचें जालें. नियालाक आदार. आपलो भौशीक वावर करतना जेजून जायतें बरें केलें. मेजूंक जायना तितलीं ओजापां विजमितां करून जुदेवांक तशेंच सियेरांक ताणें बापाच्या मोगाची गोडसाण दिली. आयचें शुभ वर्तमान आमकां हाची खबर दिता. जेजू देवस्थानांनी भोंवून सोर्गीचें राज येवचें जालें म्हूण परगटलें आनी त्या गांवच्या सर्व लोकांचो सर्व जिन्साचो पिडा रोग बरो केलो. हो सगलो वावर जेजून कसलीच संवसारी मजुरी नासतना केलो. देवाचें राज जोडूंक संवसारी मजुरी न्हय पूण ल्हानविकाय आनी भावात आसूंक जाय. आपूण करतालो ती ओचोऱ्यां विजमितां करची पदवी जेजू आपल्या शिसांक दिता आनी हे पदवेन जेजून तांकां संवसाराची आशा दवरिना जावंक फुंक्या मेवलोलें दान फुंक्याक दिवंक हुस्कायता. आयच्या पयल्या वाचपांतूय इजायास प्रवादी देवाच्या बरेपणाची खबर करून आपल्याक उलो मारतल्यांक देव कसो जबाब दितलो हाची खबर इस्कुटावून सांगता. देवाचो आत्मो आमकां बरे वाटेन चलूंक हुस्कायतलो म्हूण इजायास प्रवादी आमकां सांगता. बागीवन फ्रांसीस शावेरान हेंच जेजूचें मिसांव आपल्या जिवितांत चालू दवरलें आनी सोर्गीच्या राज्याचीं बियां भारतांत आनी खास गोंयचे मातयेर रोवून काडलीं. आयज हांचीं फळां आमी अणभवतांव आनी भोगतांव. देवान दाखयलोले वाटेन आमी चलूंक सोर्गीचें राज बांदूंक उमेदीन आनी स्फूर्तेन वावरुया. म्हजो थाराव. क्रिस्त येण्याच्या काळांत ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्यो करून दुसऱ्यांची मोगान सेवा करूंक वावुरतेलीं.